सुलभ गोमंत भारती. विषय कोंकणी. इयत्ता 5वी. पाठ 20. बापूजी. धोपरां मेरेन वालो, दोळ्यांक वक्ल आनी हातांत दाणो असो सादो बेस आनी मनांत सदांच भारत देस अशें आसलें आमचें बापूजी. भारत देशांतल्या हजारांनी गरीब लोकांक धड जेवण खाण मेळना, आंगभर कपडे ना हें पळोवन तांणी आपणें सादेपणान रावपाचें थारायलें. हरिजन लोकां विशीं तांकां खूब आपुलकाय आशिल्ली, तांची ते सेवा करताले. साबरमती आश्रम तांणी हरिजनां खातीर उक्तो केल्लो. त्या लोकांक जितलो दिसवडो मेळटालो तितलोच तांणी आपणाल्या दिसाचो खर्च थारायल्लो. केन्ना केन्ना बापूजीचे इश्ट तांकां भेट म्हूण फळां दिताले. बापूजी त्या दिल्ल्या फळांचें मोल थारायताले आनी दुसरे दिसा आपणाल्या जेवणाच्या खर्चांत तितले पयशे उणे करताले. गरिबांचें खरें दूख आपणाक कळटलें जाल्यार आपणें तांचे भशेन रावंक जाय असो विचार तांणी मनांत घट केल्लो. देखून रुचीचीं खाणां खावपाची सोडून ते गरीब लोक खातात तसलीं खाणां खावंक लागले. एके सान हरिजन चलयेक तांणी आपणाली धूव मानिल्ली. ते चली आश्रमांतूच रावताले. एक दीस ताच्या हातांतल्यान बापूजीची हारशी सकयल पडून फुटली. आतां बापू आपणाक तापयतले म्हणून ते रडूंक लागले. रडत रडत ते बापू म्हऱ्यान गेले. ते पळोवन बापूजीनी विचारलें, कितें जालें म्हजे धुवे? म्हज्या हातांतल्यान तुमची हारशी सकयल पडून फुटली. चलयेन सांगलें, आगो, हारशी फुटली म्हूण रडूंक जाय. हे पळय, हांव हो शाबू आनी ही दुसरी हारशी व्हरून न्हंयेंत उडयता. आमच्या देशांतले खुबशे गरीब लोक हारशी आनी शाबू वापरिनात. मागीर म्हाका तरी ह्यो वस्तू कित्याक? बापूजीनी म्हणलें आनी खऱ्यांनीच बापूजीनी त्यो वस्तू न्हंयेंत सोडल्यो. हे उपरांत ज्या वस्तू बगर आपणालें काम अडना अश्यो वस्तू वापरपाचें तांणी सोडून दिलें. आपणाक आयिल्लीं पत्रां तारो वाचून ते भायर उडयनाशिल्ले. पत्राची फाटली वट वा रिती सुवात ते बरोवपा खातीर वापरताले. हरिजन लोकांच्या बऱ्या खातीर तांणी हरिजन फंड एकठांय करपाचो थारायल्लो. ते खातीर वता थंय थंय ते हरिजन फंड एकठांय करताले. एक दीस हो फंड एकठांय करूंक भोंवता आसतनाची ही खबर. बोवाळांत आपणालो लेस खंय दवरला हाचो तांकां उगडास जायना जालो. तांणी महादेव भाईक सांगलें, म्हजो लेस मातसो सोदून दी. महादेव भाईन लेस सगळ्याक सोदलो पूण तांकांय तो मेळना जालो. तांणी बापूजीक म्हणलें,
बापूजी, तुमचो तो लेस मेळना. हांव तुमकां दुसरो नवो लेस दितां. नाका नाका, तो लेस आनी 4-5 म्हयने तरी उपेगी पडटलो आशिल्लो. तूं दुसरो लेस हाडूं नाका. हांवच आनीक 4-5 म्हयने तरी लेस वापरिना. बापूजींनी म्हणलें आनी खऱ्यांनीच तांणी लेस वापरिनासतना जाल्लें लुकसाण भरून ख्यास्त लावन घेतली. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.